प्रितीच्या बाबा भयणीनो, बागेवन जुजेबाज आमच्या गोंयदामांव दिवसेदीच्या आस्काराच्या पुर्बीची 9 दिसांची तयारेंत आमी आसां. आयज नोवेनाचो चवथो दीस, 10 जानेराची बुधवार. हो दीस भेटयला आमच्या दिवसेदीच्या समेस्त विधवां, अनाथां, जाणट्यांक, समेस्त वावराड्यांक आनी गोंयचे संस्कृती पासत वा उत्तोल्ल्यां पासत. हे मिसाचे भेटीन आमी मागता करीत भाशेन सियोली आनी पेंजीम वाराड्यां पासत. वाराड्याच्या मिसाक ह्यो दोनूय डिनरी आसतल्यो सकाळीं आनी सांजे. एकेरीत मिसान आमचे मोदेगांत आसा फादर थियो फेर्नांडीस बोगमालोथावन. आमकां ही मिसाची भेट भेटोवंक ते आयल्यात. आमी सगळीं ताका माये मोगाचो येवकार दिवया हे मिसाचे भेटेन. हे मिसाचे भेटेन आमी घालुया आमचे सगळे दिसा दिसपट्टे प्रश्न, कोश्ट, त्रास वा दोळमोडां. बागेवन जुजेबाज आमकां ह्या नोवेनांत आपलो आदार दिवं, आमच्या दिसपट्टे प्रश्न फुडें व्हरूंक. सगल्यांक तुमकां हे मिसाचे भेटेन येवकार दिता आसतना आमच्या पाद्री भावाकूय हे मिसाचे भेटेन आमी येवकार दिता. पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन करुया 8-10 देवा मुखार उबो रावच्याक. मुखार उबो रावच्याक आमचे मोदल्या फावो कोणा फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. ताचे उदोर नानार पडो जाल्या जिवो म्हणून जुरो. कशा आमकां जिवीक कोरच्याक आयज देव आमचो उलयतलो. कशा आमकां जिवीक कोरच्याक आयज देव आमचो उलयतलो. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणीनो, देव मनशां लागीं वेगवेगळे तरेन उलयता. खरीत भाशेन आपल्या उतरांतल्यान, संस्कारांनी आनी मिसा भेटेंतल्यान.
आमी ताचें आसणें अनुभवता. पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाच्या मोगाची चीट. जो कोण ही चीट वाचता आनी वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करता तो आपलो संबंद देवा लागीं, भावां भयणां लागीं आनी श्रेश्टी लागीं घोट करता. भाग्यवंत जुजेवाजान आपल्या उतरांतल्यान आनी कुरण्यांतल्यान शुभ वर्तमान पुरगोटलें आनी दुसऱ्यांक देवा मोगाचो अनुभव दिवन एकचार बांदलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय भाग्यवंत जुजेवाजान उतरान आनी कोरणेन जेजूचें शुभ वर्तमान परगोटलें. ताचे भाशेन आमी देवा उतराचे गोवाय जावया. आमी देवाचें उतर वाचून आनी नियाळून ताच्या मोगान भरूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. ह्याच देवा उतरांतल्यान अनुभवलेल्या मोगाक आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान गोवाय दिवंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी ही चिंतना आमच्या मनांत हाडून सबार पावटी जायते बरे शर्माव आमी केल्यात. देवाचें उतर पुरगोटलां, पूण वेळ येता तेन्ना कोन्यांतल्यान तें दाखोवंक चुकल्या. जायते पावट कोन्यो दाखोवंक आमचे कडेन जावंक ना, पातकान पडल्या. असल्यान सबार पातकाची दूख धरून खालती कायीन ल्हानवी कायीन बोगसोणें आमकां मागुया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर प्रदा देवा आनी तुमकां भाव भयणू, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट तालुनान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुदान सांकवार म्हळें सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणू, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराध देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Sumia kakutko, Sumia kakutko. आयच्या मिसांत आमी मागतां बरी भलायकी फावो जाल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता आनी हे मीस भेटयता आंतोनियो बारेटो. ताचे पासत आमी मागुया देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालून. प्रार्थुया. देवा तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजेच्या शिमा पर्यान पोट जोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोजेचेर तुजी दयाळ दीस घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी भुरगो सामुएल एलीचे नदरे खाल सर्वेस्पराची सेवा करतालो. त्या काळार सर्वेस्पर मनशा कडेन उलयलोलो चडशें आयकूंक येनासलें. दर्शनाय चडशीं मेळनासलीं. एक दीस एली आपले सदांचे सुवातेर
आड पडलो आनी ताचे दोळे जेमीन बोरमेलोले देखून ताच्यान कांय पळोवंक जायनासलें. देवाची पोंटी अजून पाळोवंक नासली आनी देवाचे आर्क पेट दवरलोली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्रस्थानांत सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. ताणें जाप दिली, ओ पळय आसा. आनी रोखडोच एलिशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, ओ पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. तो वचून न्हिदलो. आनीक फावट सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें विचारलें, ओ पळय आसा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन पोर्तिपाल केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, चल न्हिदूंक वच. सामुएल सर्वेस्पराक अजून वळखो नासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे फावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, ओ पळय आसा, कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय? सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें, चल न्हिदूंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सॅम्युएल आपल्या जाग्यार उठून वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडोन वेतना सर्वेस्पर तांचे सवें आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितलीं उतरां तो सकल पडूंक दिनासलो. एपरी सामुएल देवाचो प्रवादी म्हूण आख्खे इस्रायल दान ते बेर्शेबा पर्यंत ओळखूंक पावलें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब एपरी जातलो, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. सगळीं म्हणुया, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. आशेन आशेन सर्वेस्पराची वाट पळयतलो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्या देवांक बसतल्या फिटुऱ्यां बरोबर भोंवना, तो खरेंच बागी. जबाब, बापा, हांव येतां, तुजी कशी करूंक येतां. येवन आनी भेटोवन येवं तुका नाका जाला, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले.
ओम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पळय हांव येतां. जबाब, बाबा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. तुजे कुशेक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान तुजे समतीचो हांव मोग कोत्तां. जबाब, बाबा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. सदांच तुज्या प्रामाणीकपण व्हडले सभेंत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव दाबून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सर्वेस्परा. जबाब, बाबा हांव येतां, तुजी खोशी करूंक येतां. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तुमकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसू. मार्कू प्रमान मोहिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआंव सांगाती जेजू सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतुर्नार पडलोली आसली आनी तांणी ताका रोकडीच ताची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामर्श करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारीर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सोशी हाडली. ताच्या दारार नोगोर भोर जमून खेट जाल्ली आनी जिन्सा भासांच्या खूब बोडलीकारांक तांणी थंय बोरी केली. जायते देंवचारूय काडले, तरी आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुड्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच तांणी म्हळें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी आमी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन कोत्तालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आयचो विशय आमकां दिश्टी पडटा आनी जो आमी घेतला तो म्हळ्यार झुजे वाजान उतरान आनी आपले देखीन देवाच्या उतराचो परगटणार जावंक तो वावुरलो. जायते फावट देवाचें उतर परगटतना आमी जाय त्यो वस्तू सांगता त्यो सोंप्यो. देवाचें उतर परगटूंक आमची बरीं बरीं उतरां वापरता, पूण त्या उपरांत देवाचें उतर पाडपाक जेन्ना वेळ पावता
तेन्ना जायती डिफिकल्टी अवघड आमकां मेळटा. जायते फावट हें दाखोवपाक आमचे कडेन जायना. कशें तें जाता आमी म्हणटा तें करिना. जेन्ना वेळ पावता तेन्ना आमच्या कोन्यांतल्यान तें दाखोवन कित्याक आमकां चड अवघड पडटा तें एक ल्हान घडणेंतल्यान तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां. जायते फावट आमी पळयता आदल्या काळार जेन्ना टीव्ही नासली, आयकुपाच्यो वस्तू नासल्यो तेन्ना जायते खेळगडी गांवांत खेळ दाखयतालेत. आनी दोरयेचेर चलपाचे खेळ जायत्या गांवांनी वचून ते लोकांक तांचो टायम पास करपाक तांकां एक संदी दितालेत. आनी जायतीं मनशां जेन्ना असले खेळगडी येतालेत तांचे हो कसरत दाखोवपाक ताचो एक खेळ दाखोवपाक तेन्ना जायतो लोक भुरग्यांक घेवन वेतालो त्या जाग्यार. असोच एक खेळगडी आपलो खेळ एके दोरयेचेर चलून वेता तो दाखोवंक सोदतालो. आनी जायतो लोक एकठलो भुरग्यांक तांणी घेतलोली ताचे बरोबर. आनी तेन्ना हो खेळगडी जोड एक साक आपल्या खांदार मारून दोरयेचेर चलून दाखयता आनी चलून वेता आनी चलून येता आनी लोक ताका क्लॅप मारतात, शाबासकी दितात. दुसरे फावटी तो आनीक 2 साक आपल्या भुजाचेर घेवन हे दोरयेचेर चलून वेता आनी तो येसवण जाता. आनी तेन्ना हो लोक ताका परतून क्लॅप मारता. आनी तिसरे फावट तो कितें करता, हो म्हजो खेळ अदीक बरो जावंक जाय म्हूण ताणें एका ल्हान भुरग्याक हाडलोलो. ताचो पूत आसलो. ल्हान सुपुल्या भुरग्याक आपल्या खांदार मारता आनी ते दोरयेचेर चलून वेता आनी परतून येता. तेन्ना लोक अदीक अजाप जाता. भुरग्याक आपल्या खांदार घेतलो आनी ताका दोरयेचेर चलून वेलो हाडलो तो तांकां शाबासकी दिता, क्लॅप मारतात. आनी तेन्ना लोक समजता आतां खेळ सोंपलो. जायतीं जाणां वचूंक सोदतालीं. आतां खेळ काबार जालो. आनी तेन्ना तो म्हणटा रावात, म्हजो एक निमणो आयटम उरलेलो आसा, म्हजो खेळ सोंपूंक ना. आनी तेन्ना तो तांकां विचारता, तुमचे मदें भुरगीं आसात न्हय? म्हजे भाशेन एक ल्हान भुरगो आसा, ते भाशेन तुमच्या एका भुरग्याक म्हजे फाटीर घेवंक दियात, हांव ताका व्हरून हाडटलो दोरयेचेर. आनी तेन्ना तुमकां कितें दिसता? लोक आपल्या भुरग्यांक दितलो. जायतो लोक वचूंक लागलो आनी जायत्या भुरगीं हाडलोली ती पयलीं चलूंक लागलीं. आनी ताणें म्हणलें पळयात, जेन्ना म्हज्या भुरग्याक हांव दोरयेचेर चलून वतालो तेन्ना तुमी म्हाका शाबासकी दितालीं, तेन्ना तुमी म्हाका क्लॅप मारतालीं. पूण तुमच्या भुरग्याक म्हज्या फाटीर म्हज्या खांदार व्हरपाक तुमकां म्हजेर विस्वास ना जालो, तुमकां भावार्थ ना जालो, तुमच्यो कन्यो तितल्यो बऱ्यो सारक्यो न्हय. मोगाच्या इश्टानो, आयचो सेवादोर आमकां तशेंच दाखयता. जुजेबाजान देवाचें उतर परगटतना कन्यो ताका लागयल्योत, ताका लागून दिल्योत. जें तो परगटतालो तें ताणें आपल्या जिवितान पाळ्ळें. आमकां खबर आसा, आमी वाचता जायतीं पुस्तकां ताचे वयर बरोवन दवरलेलीं आसात. कितें जुजेबाजान केलें काय परगटतना? बेश्ट्या पांयांनी तो भोंवतालो. हें आमकां दर एका पुस्तकाचेर मेळटा वाचता तेन्ना. आनी कित्याक तो बेश्ट्या पांयांनी भोंवतालो? कित्याक तो म्हणटालो, देवाचें उतर हांव परगट करता तेन्ना जायत्या मनशांक म्हजे सोशी बरेपण मेळूंक गरजेचें. जायतीं मनशां म्हाका लागून जेजू सोशी पावची. हे भाशेन तो सगळें एक एक आपल्या जिवितांतलें सांडटा आनी बेश्ट्या पांयांनी चलूंक लागता, मंगळुराक वेता, श्रीलंकेक वेता आनी हे सुवातेर जो परगटता ते भाशेन तो जियेता. श्रीलंकेक जेन्ना तो पावलो तेन्ना जायत्यो मिलाग्री, पावसाची मिलाग, दुसऱ्यो मिलाग्री तो करता तेन्ना तो राजा पर्यंत थोटाकता, सरप्रायज जाता. दुसऱ्या धर्माचो राजा जावनूय ताका खेळ भाशेन लेखता, सोंपेपण दिता दोन परगटूंक. आनी जायते फावटी तो परगटतना हो राजा ताचें देवाचें उतर आयकूंक बसतालो आनी ताच्यो कन्यो त्या राजाक आवडटाल्यो.
मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा सामुएल हाच्या जिवितांत कितें घडलें. ल्हान भुरगो तो, देवाचें उतर ताका समजूंक अवघड पडटालें. जेन्ना सवेस्पाचो ताळो ताका आयकूंक आयलो तेन्ना एली ताका आदार करता. हो पळय, हांव आसा, तुजी सेवा करपाक हांव येतां. हे भाशेन म्हणपाक एली हो याज्ञीक ताका पळयतालो, सांबाळटालो. तो सामुएलाक देवा सोशी पावूंक, ताचें उतर आयकूंक ताका उगडास करता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां मेळटा जेजू जेन्ना देवाचें उतर परगडटा तेन्ना बेश्टें परगट करिना. ताका कोडण्यो लायता, ताका कोडण्यांतल्यान जाय तो भावार्थ दिता. जेन्ना सिमाची सासू जोरान पडलोली तेन्ना तिका हात धरून तो उठयता आनी तिका बरी करता. हे भाशेन जाय तें देवाचें उतर पोट करतालो जेजू, तो आपल्या कोडण्यांतल्यान तिका बरेपण दाखयता. जायते फावट आमी देवाचें उतर बरे भाशेन पोट करता आनी तेन्ना सोमता हें देवाचें उतर काबार जाता. पूण जायते फावट आमी घरा वेता तेन्ना हो इल्लो तरी उगडास आमकां आसूंक जाय. आमच्या सेरमावान, याज्ञिकान, पाद्रीन कितें सांगलां, आयचो विशयाक लागता त्यो वस्तू आमच्या घरांत आमी करता काय. कोडण्याचें जिवीत जावं दी आनी कोडण्यान जियेल्लें जिवीत करपाक भाग्योन झुजेबाज आमकां एक नमुनो. ताचे पासत देवा पासत आमी मागुया, देवान दिल्लें उतर सांबाळुया आनी उतरांतल्यान कोडण्यांतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक हे मिसाचे भेटेन त्याच सांत झुजेबाजाक फुडें घालून आमकां कृपा ह्या मिसान सगळीं मागुया. सगळीं उबी रावया. आमची उतरां आनी आमच्यो कोडण्यो एक सारक्यो जावंक थोडी आमची मागणी बापा मुखार सगळीं उबारुया. आमच्या ओत्मीक गोवळ्यांनी आपल्या जिवितांत शुभ वर्तमानाक पयलो वयलो जागो दिवन मुण्यारपणान त्याच शुभ वर्तमानाची स्फूर्ती घेवन आपुणूच पयले क्रिस्ताचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयार बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमचे राजकारभार चलयतेल्यांनी शुभ वर्तमानाच्या तत्वां प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळून देवाचे कुशे प्रमाणे पोरजेच्या उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयार बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमी सगल्यांनी देवाचें उतर भावार्थान मानून घेवंक त्या प्रमाणे जियोंक दिसाच्या दिसा देवाची खुशी आमी करूंक वावरूंक बापाचो आदार मागुया. दोयार बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. जिवितांत कोश्ट, त्रास, निराशीपण, पिडा येता तेन्ना आमी आमचो भावार्थ देवाचेर दवरूंक आनी भावार्थान देवाचें उतर वाचून आनी तें नियाळून देवाची खुशी जिवितांत आमी वळखूंक आनी भावार्थान जिविताच्या कोश्टांक फुडो करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयार बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. आयज केरीत भाशेन आमचे दियोसिजेन सोमेस विधवां पासत, अनाथां पासत, जाणट्यां, वावराड्यां पासत आनी गोंयचे संस्कृती पासत वावुरतेल्यां पासत प्रार्थना तेन्ना
आयज मिसा बेटेन वांटो घेतल्या सियोली आनी पणजे वाराड्यांतल्या भावा भयणी पासत मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. बापा सुरकींच्या आमच्या सगळ्यांची मागणी तूं आयकून घेताय म्हूण तुका आमी आर्गां दिता दिनवासता. आमच्या जिवितान कोडण्यांतल्यान आनी तुज्या पवित्र उतरांतल्यान आनी देखींतल्यान आमच्या जिविताक गोवाय दिवंक आमकां शिकय. हें मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. C15 देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावदी जिविताचो मोगान केले भेटोनीचो बापा तुजे उतर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुजे उतर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सुरकींच्या देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेके पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, सांज जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्कराच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या धण्याचेर कोणवलायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुरगीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. हें मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोड कार्यान सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान आज उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां दीड दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतान भक्तां संगातीन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dolvarazo सर्वेस्पर Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. बापा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोक्सणें मेरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाटाचो गूट पोर गोटुया. सोम्याची सूप आमी होंडो खाता आनी एकाशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची क्रिस्ताची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आख्वार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवन जुजे, बागीवन धर्मदोता, बागीवन जुजेवाज, बागीवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्फ काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. जुजेवाजान न्हयच फकत आपल्या उतरांतल्यान देवाचें उतर परगटतना जायते पावट घरा कडेन चलता भोंवता तेन्ना आपल्यो कन्यो देवाच्या उतरा प्रमाणे ताणें फुडें व्हेल्यो. देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी आमच्या बऱ्या कन्यांनी जेजूक परगटूंक आनी गोवाय दिवंक भाग्योन जुजेवाजाक आनी जेजू क्रिस्ताक फुडें घालून ताणें शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशींच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका, वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बळवशान अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली तूं वाटाय. कित्याक राजवटकी पोटवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक शिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पड म्हणून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय
सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगान भावार्थान कुशालकायेन एकामेकाक शांती वांटुया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सगळीं ह्या वेळार सुभागी. सुम्याक तुझ्या दोरयोचे म्हाका फावो ना. ताकाच पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बातिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुम्यांव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया D29 म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यांक. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोले. कोरे सांगा तुजो आवाज. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोले. कोरे सांगा तुजो आवाज.
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, सांज तुझे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचेर सरवडींचो हुस्को धरून शुभ वर्तमानाक पुरगोटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमकां खुशालकाय भोगता कित्याक आमचे मदेकात ही मिसाची भेट भिटूंक आनी बरे भाशेन देवाचें उतर पुरगोटून आमकां संदेश दिल्ल्या पासत आमी दिनवासतांव फादर थियो फेर्नांदीस कॉझ्मीन दामियांव बोगमालो हांगा थावन तो आमकां सकाळीं फुडें ही मिसाची भेट भिटूंक आयिल्ल्या पासत कितें भाशेन सांतवारेच्या रेतोराच्या नांवान आमी तांकां दिनवासतांव. कांय कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी आमची मिसां ही परी 6, 7:30, 9:15 रोमारीचें मीस सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन सकाळीं सांजे 4 वाजता रोमारीचें मीस 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. आयतारा दिसा नोवेनाच्या दिसांनी ल्हानसो बदल केलोलो आसा ताची नोंद तुमी घेवची. 14 आमकां मिसां आयतारा दीस 5:00, 6:15 आनी 7:30. कितें भाशेन 14 9:15च्या मिसार जाणट्यांक आनी पेडेवंतां पासत आमी मागता. आमच्या जाणट्यांक दुयेंतींक आमी खेरीत तेल आमी लायतले म्हणटूच तांकां वेगळीं तुमी हाडची आनी फुडली बसकाक तुमी तांकां बसोवची. मीस सोंपल्या उपरांत आमचें कॅन्टीन आसा थंयसर आमकां पेज मेवतली आनी ही पेज आमी उगडास कोत्ता खेरीत भाशेन सादें चालतें जिवीत भाग्योन जुजेवादाचें म्हणटकूच आमी भक्तीपणीन पेज आमी घेवची. तेच भाशेन 14 उगडास कोत्ता हिंदी भाशेन मीस जातलें आयतारा दिसा 11:15 वाजता. दोबाजीक परबेच्या दिसा 16 मिसाची मांडावळी परी मिसां सकाळीं 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. हे मीस भेटूंक आमकां मेन सेलेब्रंट म्हणून आसतले बिशप थियोदोर मास्कारेनस आनी आमचो कार्दियाल बिशप आनी त्याच बरोबर आनीक 3 बिस्प आसतले. सगळे मेळून 5 बिस्पांचे मीस आमकां ह्या व्हडल्या दोबाजीक परबे दिसा आमकां मेवतली. उपरांत बागेवन जुजेवादाचे ऑरातोरीच्या कुडान मीस जातलें दनपारच्या 12 वाजता. सांजे 4 हांगासर मीस आसतलें कोंकणी भाशेन आनी निमाणें मीस 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. कुमसार जावंक ही संदी आमी घेवंक जाय ह्या नोवेनाच्या दिसांनी. त्या पासत पाद्री आमी मारकार केल्यात. ह्या दिसांनी नोवेनाच्या बरें आमी कुमसार करुया आनी जिवीत आमीचें नुसुरया. मिसां दिवंक उपकार मागणी विनोती बरोवंक आमकां आमचे स्टॉल आसात थंयसर आमी तें दिवं येता. आमकां डोनेशन दिवपाक जाय कसलेंय तरी जावं तें फेस्ता बाबतीन नोवेना बाबतीन तेंय आमी दिवपाक जाता. आमच्या स्टॉलान धर्मीक वस्तू आमकां मेवतात जशे परी भाग्यवंत जुजेवादाचो कॅलेंडर वर्साच्या वर्सा आमी काडटा तो ताच्या जिविताची खेरीत बारीकसाण भितर आमकां पळोवंक मेवता. तेच भाशेन मागण्यांचो झेलो हेंय पुस्तक आमकां हांगासर आनी सांतवारेनूय आमकां मेवता. फर्स्ट एड सेल आमकां गरज आहा जाल्यार ताचो आदार आमी घेवचो. तशेंच पिवपाक उदक टॉयलेट्स फेरी आसा आमकां. सेंट जोझफाज कॅन्टीन आमचे सेवेक आमकां आसा. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यंत बागेवन जुजेवादाची सांतवार सांखवाळे लोकांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ते 1 वाजो पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7 वाजो पर्यंत. ह्या दिसांनी कोणूय सुरवातेची उतरां वा भावार्थाचे मागणे आनी ह्या दुसरी वाचपां करूंक सोदतात जाल्यार ताणीन आदी फुडेंच आदल्या दिसा वो मिसा पयलीं जायते बेगीन येवन सिस्तेरींक साक्रिस्तीन तुमी मेळची. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. सांडलोली वस्त कोणाची मेळ्ळी जाल्यार तुमी आमकां गमोवचें. ही सगळीं मिसां यूट्यूबाचेर आमकां पळोवंक मेळटात. पूण खेरीत भाशेन 9:15 आनी 4 वाजता हे मिसां
रोमारीची मिसां CCR TV लायव्ह आमकां पळोवंक दाखयता. आमचे व्हॉलंटियर्स आमकां सुचयतात आनी सांगतात तांचेंय आमी आयकुचें. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वेस्पो देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जुजे वाजा भाशेन जेजू भाशेन उतरान आनी देखीन कोडण्यांनी परगोटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. भाग्यवन तुझे वाजाचे नव्याना मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. मोगाळा बापा तुझ्या पुतान आपल्या दोळपणाच्या ओजापांनी तुझे उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी भोंपले. ताच्या पावलार पावल धरून तुझ्या सेवका भाग्यवन तुझे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आनी आंकवार मारयेच्या आश्रयकाल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कोन्यो केल्यो. आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्योतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका साथ म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्टाव आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो कर म्हूण मागता. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया U35 जुजे वाजा आमच्या बाबा. Arca